पावस जो इतलो पडला गोंयांत, म्हाका दिसता खूब वर्सांनी हो पावस पडलेलो आहा इतलो मोठ्या प्रमाणात. आनी इतलो मोठो पावस येयलो म्हणून जी आमची डॅम्स आहा ती भरोन सारकी वचपाक आहली. तेजी गेट जी आहा ती ओपन करचीच पडटा जेन्ना चड वता डॅम अबाव the capacity. सो ती पावस एक वाटेन आनी एक वाटेन डॅमाचें उदक जेन्ना सोडूंक सोडटा टू टेक प्रिकॉशन, तुमचे लागचे गांव जे रिवराच्या सायडीक आसता, जे डॅमाचें उदक रिवरानसून दर्यान वयता, ते बुडटा when the high tide comes. जेन्ना हाय टायड येता, उदक दर्याचे भितर येता हितून न्हंयेनी, ते भितरलें उदक भायर वचोंक मेळना. सो तेन्ना गांवांनी उदक येता आनी अशें जावन कितलेशेच गांव आमचे थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी, कामुर्ली जावं, थिंगा सकला दोन तीन गांव थिंगासर, प्लस बिचोले, घरांनी लोकांचें उदक गेलें नियरली 1 मिटर, थोड्यांचे 2 मिटर, 2.5 metre. So household items damage जाल्ले आनी हावज होल्ड आयटम जेन्ना डॅमेज जाले तेन्ना म्हाका दिसता तांकां इरिपेरेबल डॅमेज जाल्लो आहा. जो सरकार जी मदत करतलो under Chief Minister Relief Fund, हांव मागता सगळ्या कडेन, जे लोकांनी लोकांचे पर्सनल वस्तूंक जो डॅमेज जाल्लो आहा, हावज होल्डाक डॅमेज जालो, कोणाचे घराचे पारेती पासून मोडून पडलेल्यो आहा, तेणी चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडाक बरोवचें, कोणाची मदत घेवची, गांवच्या पंचायत मेंबराची, सोशल वर्कराची, जो कोण जाणा, आनी तेणी आपले फोटो लावचे काडून आनी तो रिपोर्ट जो तर आहा तेंचे कडेन, जो तर फायर ब्रिगेडीचो हो तालाटीचो रिपोर्ट लावचो आनी चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसान हाडून दिवचे. चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडांसून कितें ना कितें मदत करतलोच. तेजे भायर जो कलेक्टर मदत येता पळय, ती एक 2-3 म्हयन्यांनी तेंचो चॅक येता, पूण तो व्हडलो एमावंटाचो येयना, तो बारीक एमावंट आसता. जे तालाटी रिपोर्ट करता damages to the house and property, ते व्हेरी स्मॉल अमावंट येता, पूण Chief Minister will definitely give under relief fund. हेचे खातीर मुख्यमंत्र्यान सगळ्या कलेक्टरांक, North and South Goa collector, deputy collectors, मामलादार तेंची मिटींग घेवन तांकां सगळ्यांक कळीत केल्लें आहा की तुमी आयडेंटिफाय करा अशीं घरां, अशे हावज होल्ड, अशे घराणे, बारीक जे गरीब लोक जे रावता आनी स्पेशली तांकां मोठो डॅमेज जाला, तेंची कितलो पासून डॅमेज जाला तो तुमी आमच्या ऑफिसाक कळया म्हणून सांगलां. पूण लोकांनी एप्लिकेशन केल्लें एकदम बरी गजाल. 100% रिलीफ मेवतलो. आनी इवन चीफ मिनिस्टरान सांगलां, when I get the full report, असेंब्लीन सांगलां तेणें, प्लस आमकांय सांगलां, when I get the full report in the next 4 days, how much damage has been caused, to what tune crops damage जाले. म्हणजे खुबशीं शेतां सगळीं बुडोन गेल्ली आहा. जी शेतां अंडर वॉटर 4-5 दीस उरली, ती आनीक बरी जावपाचीच ना, ती कुसली, ती आनीक जावची ना. सो थिंगासर डॅमेज जाल्लो आहा. शेतकारांक मोठो डॅमेज जाल्लो आहा. खूब जाणांची जी फार्म्स आसली, जिंगा केळीं लायतात आनी कोण आमची भाजी लावपी लोक आहा, जे आमचे बारीक समाजाचे लोक जे कितें लावन विकपी आहा, वेजिटेबल्स लावन विकपी आहा, तेंची सगळ्यांची वेजिटेबलची फार्म्स सारकी पिड्यार जाल्ली, specially bananas and other fruit bearing trees. So तांकांय म्हाका दिसता सरकारान मदत करपाची आयज गरज आहा. आनी त्या खातीर जो एग्जॅक्ट डॅमेज जो जाल्लो आहा ड्यू टू these floods, हो Chief Minister will report to the center. कित्याक कर्नाटका आनी महाराष्ट्र मोठो डॅमेज जाल्लो आहा, ते रिपोर्ट करतले सेंटराक, center will give them relief. So in the same way, Goa also should get flood relief from the center, so that whatever money comes, we can distribute it to all those families, use that money to build the infrastructure. कित्याक थोडे रोड वॉश आउट जाल्ले आहा, थोडे इलेक्ट्रिकल पोल्स, वायर्स, केबल सगळे डॅमेज जाल्ले आहा, ट्रान्सफॉर्मर्स डॅमेज जाले आहा. कितले ट्रान्सफॉर्मर उदकाच्या पोनाक उरले 2-2 दीस, 3-3 दीस, ते म्हाका दिसता आनीक फुडें सारकें जावपाचें ना. ते जे इंजिनान सगळे ते सगळी ऑयलीन उदक गेले आनी सगळे काबार ते. सो थिंगा न्यू ट्रान्सफॉर्मर्स घालचे पडटले. सो हो सगळो जो डॅमेज जाल्लो आहा, तो म्हाका दिसता center will definitely help us. After Chief Minister getting report from North and South Goa collector, he will write to the center for the This much damage has been caused and has been caused to Goa आनी आमकां तुमी रिलीफ दिवचो.